बापाची आनी पुताची आनी पवित्रात्म्याचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या मोगाळ बाबां भयणीनो, ही आमी परब जेजूच्या स्वर्गार चडण्याची करूंक हांगासर आमी एकठांय जाल्या आनी हें दोबाजीक मीस आमी भेटयता. जेजू स्वर्गार चडटा 40 दीस जाल्या उपरांत तो पयलो पुनर्जीवन जाता आनी पुनर्जीवन जावन आपल्या शिश्यां बरोबर परजे बरोबर 40 दीस सारता. आनी हे 40 दीस सारल्या उपरांत तो स्वर्गार चडटा आनी सर्गीचो दारवंटो आमकां उक्तो करता. देखून आमी खुशाल जावया आनी आमची फिरगोजेची ही व्हडली परब आमकां लागता. देखूनच आमी खुशाल जातना आनी बाबार्थान ही परब आमी समोरपतना बोरवाशाची मनशां आमी जावया. एकामेकाक हाताक हात दिवन चलुया आनी जिवुया आनी आमची फिरगोज आमी एक समुदाय मोगाचो, सेवे चाकरेचो, बोरवाशाचो आनी बाबार्थाचो करूंक आमी पावल मारुया. आनी ह्या वेळार आमची पातकां वळखून घेवन काल्तिकायेन देवाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांचांक वार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. Gloria in excelsis Deo. Amen.
संसार तुया देवा आमच्या मोहिमेवून बापा तुझो पूत जेजू आयच्या दिसा स्वर्गार चोडून गेलो ताच्या स्वर्ग प्रवेशांत आमचे मनशा स्वयंभूच ताणे उबारून वेले ताची मोहिमा आमचेच मोहिमेचो बोरवोसो कित्याक तो आमचे मोस्तो आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे ह्या गुटा वरवीं संतोष बरीत काळजान आमी तुका दिनवासताव आनी ह्या संतोशान आनी बोरवाश्यान आमकां सदां जेवशी कर म्हूण आमी मागताव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप मोगाळ थियोफील जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना तावन स्वर्गार ताका उबारून व्हेलो त्या दिसा पर्यंत ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणें विचून काडलेल्या धर्मदुतांक ताणें आज्ञा दिल्यो ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें तुमकां बरोवन दवरल्या आपल्या कोश्टां मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिनोस्वार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयलें 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे कडेन उलयलो तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुसलेमांतले कोडसोरां जावंक पूण बापान केल्ले बासावणेक थीर रावूंक जेजून तांकां फर्मायलें ताणें सांगलें ही बासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या जुवांवान उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें तें सगळें जमलोलें आसतना ताणें जेजू कडेन विचारलें सोम्या इस्रायेलांत तूं आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक वेताय जेजून तांकां जबाब दिलो बापान आपले पदवेन नेमलोले काळ आनी घोडयो जाणो जावंक तुमकां पडलोलें ना पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसल्यांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात हें सांगल्या उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाकूच लावून आसले ओचीत दोवी आंगोस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले तांणी म्हणलें गालिलियाच्या मनशांनो तुमी अशे स्वर्गाक दोळे लावूनच कित्याक आसात तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच परतो येतलो देवाचें उतरें
तुरतुरेच्या कणकणान सर्वेस्पर चढत वेता आमच्या देवाच्या मनाक वासोंत्रा वासोयात काजोयात आमच्या रायाचे मनाक वासोंत्रा वाजोयात काजोयात संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चोटा सोडा आखे प्रितमेचो राजातो सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मनाक वासोंत्रा वाजोयात राष्ट्रा वयर देव राजवट चलोयता पवित्रतायेच्या शिणवासोणार बसून तो आपली राजवडकी चलोयता संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चोटा सोडा भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो देव मोहिमेवंत बाप ताची परिपूर्ण ओळख तुमकां मेळचे खातीर जाणवाय आनी उक्तापे केल्ले गुटाची समजणी दिता तो आत्मो तुमकां दिवं. कसल्या उंच बरवशाक देवान तुमकां आपयल्यांत. केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भक्तांक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या आनी कसली मीतमेर नासलेली पदवी आमा भावार्थ्यां सोवें ताचें बळ दाखोळ करता. हें सगळें तुमी ओळखूंक पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक उजवाड दिवं. जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो, स्वर्गार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगळ्या पोरदानां, अधिकाऱ्यां, पदव्या आनी राजां वयर ताका दवरून ह्या आनी येवचो आसा त्या काळांतल्या कसल्याय नांवाचे सत्ते वयर ताका घालो. तेन्ना ताणें क्रिस्ता सोवें ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगळ्यो वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्यो आनी ताका पवित्र सभेचें मस्तक केलो. ती ताची कूड आनी सगळ्यो वस्तू संपूर्ण करतोल्यांची भरती. देवाचें उतोरें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. Mozart, सगळ्या राष्ट्रांतले शिस्कोरा संवसार सोंपोपर्यंत हांव तुमचे संगती आसा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं.
तुमचे सोवे Luca pormone Gesù Cristace शुभ वर्तमान जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें बरयलोलें आसा तें अशें क्रिस्तान कश्ट मरण सोसूंक जाय तिसऱ्या दिसा तो मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत जावंक जाय आनी जेरुजाल्यांतावन सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांचें भोगसणें सगळ्या पोरजांक परगट जावंक जाय तुमी हाचे गोवाय म्हज्या बापान बासायलां तें हांव तुमकां धाडटलों म्हणटच स्वर्गावेले सोबतेन तुमी बरोसोर ह्या शारांत रावात मागीर तो तांकां भायर बेतानिये पर्यान घेवन गेलो आनी हात उखलून ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो आनी घडलें तें तांचेर आशिर्वाद घालता आसतना तांचेर सोरशिलो कोटसरून चडत चडत तो स्वर्गार वचूंक लागलो आनी ताका नमस्कार करून ते व्हडले खुशेन जेरुजाल्याक परत गेले आनी तांबोन आसतना देव मंदिरांत देवाची तुस्त करीत आसले जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो आमचे पवित्र सोबेंत आयज हो व्हडलो दीस आनी एक व्हडली दोबाचीक परब आमी समोर ओंपतांव आनी त्याच बरोबर आमकां एक बरो अर्थ आसा कारण आमचे फिरगोजेंत पणजेचे आमकां ही परब जेजूच्या स्वर्गार चडण्याची एकदमूच आवडटा आनी आमी ती समोर ओंपतांव आमचे फिरगोजेंतल्यो दोन व्हडल्यो परबो जाता आमी ह्यो परबो समोर ओंपतांव ओत्मीक नोदरेन भावार्थाचे दोळ्यांनी आनी पयली परब म्हणटा पळय ती आमचे आस्कारिणीची परब इमाकुलाद कोसेसांव सायबिणीची परब आनी दुसरी व्हडली परब म्हणटा पळय ती आयज जेजूच्या स्वर्गार चडण्याची द ascension ऑफ द लॉर्ड रिजन लॉर्ड ह्या जेजून अशें म्हटलें I am ascending to my God, you are God. I am ascending to my Father and you are Father. कशें लागता तुमकां ही उतरां जेसूची कसलो अर्थ तुमी आयच्या दिसा हे परबे दिसा सोदून काडटा डिस्कवर करता एक व्हडलें सोत जेजू पुनर्जिवन जाला पळय तो एकलो वचना वयर आपणा बरोबर आमकां घेवन तो व्हरता आनी कोणाशी तो व्हरता देवाशी व्हरता ताचो देव ताचो बापूय आनी तोच सांगता तुमचो देव आनी तुमचो बापूय
हाचे मुखार हांव तुमकां व्हरतां. म्हणटकूच आमकां कितलें दादोसपण भोगूंक फावना आनी कसले उमेदीन ही परब आमी सोंबोरबूंक फावना. आमची परब म्हणटा पळय ती आमच्या जिविताची नवसुर्णी, आमच्या जिविताचेर बदलो. आनी जेजू त्या दोंगरार आसलो पळय थंयसर ताचे शीस आसले, तांचे कडेन तो उलयतालो. ताणें तांच्या हातान मिसांव घातलें, वावर घातलो. तोच तो वावर जेजून आमच्या हातान घातला. तेंच तें मिसांव जेजून आमकां दिलां तें आमी फुडें व्हरपाक. आनी ते जेजू अशें तांकां उलयतना सांगतना ताणें आशिर्वाद घातलो. चडचे आदीं आशिर्वाद घातलो. हो आशिर्वाद बिश्टो असो कुरीस न्हय. हो आशिर्वाद म्हणटा पळय तो ताणें देवाचें बळ आमकां दिलें, पावर ऑफ गॉड. आनी पावर ऑफ गॉड ताणें दिला न्हयच तांकां पूण आमकां सगल्यांक आपणाचो वावर करूंक. आशिर्वाद म्हणटा पळय तो हो तो हाचो अर्थ आमी असो तरेन समजूंक जाय. आनी देखूनच आमचें काम बरें जाता. देवाचें काम तें, जेजूचें काम तें. आनी तें आशिर्वाद दिल्या उपरांत तो स्वर्गार चडलो. आनी तुमी आयकलां तें शीस कुशाल जालें. पयले ते जेजू वेता वेता जायतें सांगलें ताणें, रडटाले, दूख जाताली तांकां. पूण ह्या वेळार ते एकदम कुशाल जाले. आनी ताणें कितें केलें आपोस्तलांनी पळया, ते दोंगरार आसले पळय ते कुशीन आनी न्हय बिश्टे कुशीन, व्हडे कुशीन जेरुजाल्याक परत गेले. जेरुजाल्याक परत गेले. आतां आमी ही परब करून आमी आतां फुडें वचोंक जाय. आमच्या भाव भयणीक आमी मेळोंक जाय. आमच्या गरजेवंतांचो, आमच्या दुखी कोंतींत आसलोल्या भाव भयणीचो मोग करूंक जाय, सेवा करूंक जाय. आमी बसोन रावंक फावना अशें हें मन. आयज आमी कॉन्शियसनेस घेता, आमी रियलायज करता आयज कितें जावन आसा आमचो वावर, कितें जावन आसा आमचें मिसांव पळय तें. आमी एक्टीव जावंक जाय जेजूच्या मोळ्यांत. आनी एक्टीव आमी एक एकलो न्हय, सगळे बरोबर. आमच्यो संस्था आसा, आमचे जायते जोमे आसा, आमचे जायते फिरगोसकार आसा. म्हणटकूच सगळे आताकात दिवन ह्या वर्साचो विशय म्हणटा पळय तो होच, पिलग्रिम्स ऑफ होप. पिलग्रिम्स ऑफ होप म्हणजे बरवशाचो आमी यात्रेकार. आनी यात्रेकार वेता पळय ते, चलता पळय ते बरोबर वेता, सांगातान वेता. चलतना वाट कितेंय जालें जाल्यार थांबता, खबर घेता. कोणाक भूक बा लागल्या जाल्यार तांच्या हातान बुती आसा ते तांकां जेवणाचें कितें तरी दिता. म्हणटकूच यू कम टू नो, कम टू रियलायज आवर अर्थली पिलग्रिमेज इज ए कम्युनिटी पिलग्रिमेज, हँड इन हँड. आमी पिलग्रिमेज कोत्ता, ओल्ड गोवा वेता, आमी वायलांकाणी वेता, वो आमी खंयच्याय नेमलोल्या फिरगोजेन इगोर्जेन भितर सोदता, बरोबर बरोबर मागणें कोत्ता. आनी बरोबर आमी देवाक दिनवासता, वाकाणटा. हे 11 जाण मागीर गेले देव तेंपलान जेरुजाल्याक पावल्या उपरांत देवाची तुस्त आनी वाखाणणी करूंक. आनी देखूनच भाव भयणीनो, अशें हे नदरेन ही जेजूच्या स्वर्गार चडण्याची आमी परब सोमोरबल्यार आमकां एकदमूच फायद्याची, आमकां एकदमूच गरजेची. देखून बागेवन पावलू
एफेसकारांक बरोवन म्हणटालो तुमचे दोळे सोगीच्या राजाचेर आसूंक जाय. कित्याक ही परब आमकां खुणायता की हें जिवीत सोंपल्या उपरांत आमकां आनी एक जिवीत आसा स्वर्गा राज्यान, सासणाचें जिवीत. आनी जेजून जायते फावटी सांगलां आनी मोरच्या आदीं पुर्यान ताणें मागणें अशें केलां, बाप्पा जी म्हाका तुवें दिल्याय ती हांव ताका सांबाळटलों आनी जी म्हाका दिल्याय ती हांव आसा थंय पावलोली म्हाका जाय. म्हणटकूच ताणें वाट दाखयल्या, कारण तो जावन आसा वाट, तो जावन आसा सोत आनी तो जावन आसा जिवीत. म्हणटकूच ही परब आमची बरवशाची परब, आमचो बरवसो चोडयता, आमचो बरवसो वाडयता, तीर करता. पूण आमकां सोशणिकाय आसूंक जाय, सोशणिकायेन आमी चलूंक जाय आनी जिवंक जाय. तर भाव भयणीनो, हे मनान आमी घेवया. हे भाशेन ही परब आमी 9 दिसांची तयारी केल्या उपरांत समोर ओंपतना आमचें जिवीत नवसरुया, आमचें जिवीत नवें करुया. आनी हे भाशेन आमी स्वर्गाच्या राज्यांत त्या घरांत जेजूच्या देवाच्या पावतल्या. आमचो बाबार्थ जिवो गोट करुया म्हणून सोतमंता देवाक, सर पदवेदार बाप्पाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सोंबवलो, आंकवार मोरेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तोय ताण जिव्यान मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो आतां विस्वासान बापा मुखार घालुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या मुणयारी सेवेंतल्यान आपले पोरजेक सोर्गींचे वाटेन चलोवन व्हरूंक तांकां बापाचो सांगात मागुया. आमच्या सरकारी, राजकी आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी मनशांक चेपून दवरतल्यो बांदावळी आनी धोरणां नपयत करून सोमेस्त नागरिकांक मेकळेपणान जेवच्यो वाटो सोदून त्यो वेव्हारांत घालूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या सोर प्रवेशाचो गूट आमात ताच्या पाटलावदारांच्या काळजांनी सोर्गीचें राज जोडचे अंत्रेक बाळगून तेच दिशेन बोरवाश्यान पावलां मारूंक आमकां बापाचें बोळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे आमी करतात तुका. दूख, संकोश्ट, पिडा सोंसतल्यांनी आपल्या जिवितान निराशीपणांक जागो दिना जावंक, पूण सोम्यान
आपल्या कोश्टां मरणां पुनर्जिवनपणा आनी स्वर्गा प्रवेशा वरवीं जोडलेल्या मुकुटाचेर नदर दवरून बोरवाशान फुडें पावल मारूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे हांवें कोतां तुका. आयज आमचे पणजेचे फिरगोजेन जेजूच्या स्वर्गार चोडणेची दोबाजीक परब समोरताना सगळ्या फिरगोजकारांनी सर्गींच्या आनी सासणाच्या जिविताचेर दान मोन घालून ह्या संवसारांतली यात्रा बोरवाशान सोडून पवित्र आत्म्याचें बळ दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे हांवें कोतां तुका. भोव दयाळ बाप्पा, आमी तुजो पूत जिवन जावन स्वर्गात चडलो देखून आमी संतोसतांव आनी तो आमचेर आशिर्वाद घालता तो आमी घेतांव. आनी ह्याच आशिर्वादान तुजो वावर फुडें व्हरूंक बाप्पा आमकां कुरपा दी. हें आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. दाना तयारे वेळार आमी गीत गायतले C42. C42. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक
मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र सोबेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रितीवंत बाप्पा, तुज्या पुता जेजूचो स्वर्ग प्रवेश समरोबून हो वाखाणणेचो योद्न आमी तुका समर्पिता. ह्या योदनान तुका आमची कालती देणी भेटोवन आनी तुज्या मोहिमेवोन जिवितांत आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडूंक आनी सर्गींच्या मोहिमेवोन जिविताचेर आमचें काळीज आनी मोन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा सोमी जेजू मोहिमेवंत राजा पातकाचेर आनी मोर्नाचेर जोईत व्हरून देवदूतांच्या जोईता गायोना मदें दोबाज्यान स्वर्गार चडून गेलो. देवा आनी मनशां मदें मदेस्त तो संवसाराचो म्हणसुबीदार आनी स्वर्गींच्या दोलबारांचो दोनी आमकां सांडून वेचाक न्हय पूण आमचो बरवोसो जावच्याक जेजू आमचे मदलो तुजेशी बाप्पा उतरून गेलो. जेजू पवित्र सोबेचो ओरोंब आनी मस्तो जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेता. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी स्वर्गीचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बाप्पा, परस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसू वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो हानी मुळे. ओ तुमी सोमेस घेयाता निकाया. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेच पोरी जेवण जातूस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली हानी मुळे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कोरा राचे हे रोगो पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासो आनी सोमेस मनशां पासो तेव्हा रोतोले हे म्हज्या उगडासाक कोरा बाबार्थाचो गुड पोरगो तुया बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या बाग्योन बाप्पा फिलीप नेरी आमच्या गवळणी बाप्पा आनी सगल्या आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्तागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें परजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे बाग्योन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बाप्पा सर्वंतन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनां आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सोडीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो
अशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताळें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा स्वर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोठान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. संतोशान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाची शेळी ओतो जेजू पुनर्जीवन जालो आनी स्वर्गांत चडलो. ह्या जेवणांतल्यान आमकां तो बळ दिता सर्गींची वाट तांकूंक आनी चलूंक. तो आमची पातकां बक्षिता. येताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगळीं सुभागी. जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दिवंक आमी गीत गायतले हांव D18.
प्रार्थुया. स्वर्गींच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुता जेजूक स्वर्गांत उबारून आमच्या मनशा सोयम तुवें तुजे मोहिमेक पावयलाय आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या देवीक जिवितांत वांटो दिलाय. तर आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी सगळे आमचें क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून व्हर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसुया. आयच्या मिसाची दोबाजीक परबेचे मीस आनी मांडावळ करूंक आमचे गायन मंडळ तांणी वावुरल्यान तांकां आमी काळजांतान दिनवासता. तशेंच आमचे दिनवास तुमकां सगल्यांक ह्या परबेच्या मिसांत वांटो घेतलो. आतां पुर्तुगेज मीस आसतले. 7 तारखेर जुनाचे सोनवार सांजे आयताराचे मीस 6 वरांचेर झोन 4 मारिना वाज आनी विक्टोरिया रोड्रिगीस. 8 तारखेर पेंटेकॉस्ट संडे पवित्र आत्म्याची दोबाजीक परब. 7 वरांचेर झोन 5 विलियम फेर्नांदीस आनी सोकोरियाना फेर्नांदीस. 8 वरां 15 मिनटांचेर झोन 6 सिंथिया गोमिस आनी अपूर्वा डायस. 10:30 वरांचेर मीस पुर्तुगेज भाशेन. 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन झोन 7 मायलीन फेर्नांदीस आनी सामांता फेर्नांदीस. पयलो शुक्रार म्हयन्याचो 6 तारीख जुनाची सांजे मीस आसा 6 वरांचेर आनी ते मीस जाल्या उपरांत आडोरेशन होली आवर आमचे तरणाटे फिरगोजेचे कंडक्ट करतले. पवित्र कुमियांव पिडेवंतांक आनी जाणट्या म्हाताऱ्यांक 5 तारखेर जुनाचेर पयलो ब्रेस्तार साव तोमे वॉर्डांत आनी 6 तारखेर जुनाचेर पयलो शुक्रार दुसऱ्या विभागांनी. तांचे पासत आमी मागुया. देवाच्या मोगाचें जागरण नायट विजील शुक्रारा दीस 6 तारखेर 8 वरां 45 मिनटांचेर ते 6 वरां सकाळची पुर्यान. सोनवार जून 7 तारीख कारांजाले हे इगोर्जेन. डॉन बॉस्को नायट हाय स्कूल आनी डॉन बॉस्को नायट हाय सेकंडरी स्कूल आट्टा घडून नायट क्लासीस स्टँडर्ड 8 ते 10 पुर्यान आनी स्टँडर्ड 11 ते 12 पुर्यान आर्ट्स आनी कॉमर्स. क्लासी सुरू जाता सांजेच्या 6 वरांचेर आनी सोमता 8:30 वरांचेर. ह्याची सवलती घेवंक जाता वर्किंग स्टुडंट्स आनी स्कूल ड्रॉप आवट्स. पिराय अशी मार्क फिक्स केलेली ना. गेल्या आयतारा तुमचें धर्मदान जालां 43,590 रुपीज तुमकां काळजांतान दिनवासता. आयज दुबावना कुशालकायेचो परबेचो दीस आमचे फिरगोजेन आमी तुमकां सगल्यांक कॉन्फ्राद आसा हिंगासर तुमी भाव भयणां आसा आमी आवडेतांव एक कुशाल बरीत आनी देव आशिर्वादान भरलेली जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची परब. इंग्रेज भाशेन हॅपी फिस्ट एंड जॉयफूल फिस्ट. ओके. आनी हो सो एक घेता अनेक फावट म्हणूंक तुमकां गूड बाय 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 मेळचें केन्ना तरी हांगा वो थंयसर म्हणटकूच एकामेका पासत मागुया. आतां पुरसांव जातलें. लोक आसा पळय तो भितरूच बसचो. कॉन्फ्राद ह्या पुरसांवांत वांटो घेतले. मातशें बदलप केलां कांय कारणाक लागून. आनी हे कॉन्फ्राद फुरीस घेवन अशे भायर सरतले सारके भायल्यान येतले आनी ह्या मदल्या दारांतल्यान भितर सरतले. म्हणटकूच फकत कॉन्फ्राद ह्या पुरसांवांत वांटो घेतले. ते थोडेच जाण आसा. म्हज्या दोळ्या मुखार 5 जाण आसा आनी येवशिल्ल्यान थोडे जाण आसा. वेलकम. आतां उबे रावन आशिर्वाद घेवया आनी एका मागण्या फाटल्यान आमेन म्हणुया. हांव दिनवासता CCR TV आख्खा आनंद आसा हांगासर.
तो सकाळीं आसलो आतांय आसा आनी कालूय आसलो म्हजे दिनवास तुका हे मीस पावता आख्या संवसाराक. मागीर म्हज्या दाव्यान आसा आयतूफ आनी ताकाय द थ्रू गोवा न्यूज हांव दिनवासता. तो आपकुशेन येता हे मीस रिकॉर्ड करूंक आनी मागीर तो अपलोड करता आनी सगल्यांक तें पावता. तर तांकां काळजांतान दिनवासता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तकल्यो बागावून देवाचो आशिर्वाद घेयात. जेजू देवाचो एकलो स्पूत आयज स्वर्गार चडून गेलो आनी तुमकां स्वर्गीचें दार उक्तें केलें. तर आयच्या दोबाजीक दिसा जेजूचो आनी आमचो बाप तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. आपल्या पुनर्जिवनपणा उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो तसोच जोडटी करूंक दिश्टी पडटलो तेन्ना ताका मानता तसली जावन तुमी ताका बेळूं. आमेन. जेजू बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला म्हूण तुमी सत मानात. आपले बासवणे पोरमणे संवसार सोरो पुर्यान तुमच्या सांगाता तो आसा म्हूण तुमकां संतोश भोगूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. पुरसांवांक आमी गीत गायतले R3. आम्ही गीत गायतले F-E.
घालतो पाळोक जालो कुर्सार मोरो पोरयान लेगून जेजुलानवी घालतो जालो Bapas moime orgot kora Bapas moime orgot kora Jesus omi Dekun sorgar taka uklun Soglia nawa poros porte Urnaw taka bapan dile Bapas moime orgot kora Bapas moime orgot kora Jesus omi Sorgar pritver norkat legun Jezu nawam soglio rozna Dimi mortat no man kurtat Bapas moime orgot kora Bapas moime orgot kora Jesus omi शेवटाक आमी गीत गायतले F20